एक 50-60 सुमार फ्रिडम फायटर्स जे नॅशनलिस्ट आशिल्ले ते बणकनीन आशिल्ले आनी जेन्ना तांकां ऑर्डर दिल्ली की सगल्यांक हें करपाचें मर्डर करपा सारकें मारून उडोवपा सारकें तांकां ऑर्डर आशिल्ली आनी हो जेन्ना इन्फॉर्मेशन तांकां मेळ्ळो त्या टायमार ते थंय गेले आग्वाद जेलान आनी थंय फक्त 5 ते 6 सोल्जर्स ते गार्ड करताले पूण इन्स्पायट ऑफ दॅट तांणी फायर केले हांचेर आनी हे दोगूय इंज्युअर्ड जाले आनी जो शिवदेव सिंग सिंधू म्हणटा पळय तो लास्ट पासून इंज्युअर्ड जाले उपरांत पासून तो आपले फायरींग चालूच दवरलें तेणी आनी लास्टाक मॉर्टर शेल एक्सप्लोड जावन तो सोंपलो सो हे दोन हे कॅज्युअलिटीज आशिल्ले त्या टायमार आनी फायनली हो जो ट्रिटी सायन जाल्लो आय मीन सरेंडर हो 8 वरांचे सुमार हो ट्रिटी सायन जालो ऑन 19 डिसेंबर सो हे सगळें आमी जेन्ना उलयतात जाल्यार इमॅजिन करात जेन्ना 1510 टील 1961 म्हळ्यार 450 वर्सां पोर्चुगीज रूल हांगा आशिल्लो गोंयान आनी 450 वर्सां गोंयकार हो जुल्म सहन करताले आनी त्या टायमार जेन्ना इतले सॅक्रिफायस केल्ले आसा आमचे सगळे फ्रिडम फायटरान कित्या खातीर केल्ले फक्त गोंय बरें जावपा खातीर पूण आज जेन्ना आमी पळयता जाल्यार आमकां कितलेशे वायट घडटा तें दिसती पडटा आनी हातून आमकांय बी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा प्रत्येक नागरिकाक एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा कशे भाशेन आमचें गोंय जें सुटका जाल्लें आसा लिबरेट जाल्लें आसा त्या पावलान कशें मारपाचें आमकां सगळ्यांची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा आनी त्या खातीर आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडला की एक जागृताय हाडपाक प्रत्येक गोंयच्या नागरिकाक आमचे जे फ्रिडम फायटर्स आसा कितलेशे जाणांन सॅक्रिफायस केल्ले त्या टायमार तुमी बूक बी वाचून जाण आसतले ते आपले ओन बॉल्सांतले पयशे मोडून कशे भाशेन हो फ्रिडम स्ट्रगल आहा तो स्प्रेड करपाक प्रिंट हाजेर जावं इवन जेन्ना मिटिंग्स जाता जाल्यार तांकां जेवण आपल्या हातूंतल्यान हें करून वाडप सो हें सांगपाक म्हळ्यार कितें की आपले स्वताचे खर्च करून ते हें करताले पूण आज कितें पळयता आमी आज पळयता आमी करप्शन स्वताचे सोडूच आपल्याक कशे भाशेन वेल्थ वाडोवपाचो हो चड हें जाल्लो आसा सो दीस वॉज नॉट द ड्रीम ऑफ लिबरेशन ऑफ आवर फ्रिडम फायटर्स एटलीस्ट दॅट इज वॉट वी फील एंड दॅट इज द रिजन वी होप दॅट ईच वन ऑफ अस प्रत्येक नागरिकान ही जागृताय हाडून गोंय बरें कशें करपाचें आपलें कशें कंट्रिब्युशन करपाचें हाजेर नियाळ करपाचो ह्या खातीर आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडला फक्त एक मॅसेज धाडपाक की आमचो प्रत्येक नागरिकाक एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा गोंयाक आपलें कंट्रिब्युशन कशें करून गोंय आनिकूय बरें जावचें सारकें हांव चड वेळ घेना इतले 2 उतरां सांगून तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा तुमी हांगा सगळे एक उल्याक हांगा आयिल्ले आसा म्हण तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आमकां हेजे मुखारय बी जेन्ना आमी कसलेच हें करता मडगांव इश्यूज बी जेन्ना मांडटा मडगांवच खातीर तेन्ना तुमचो आमकां असोच हेच भाशेन तेंको आसतलो इतलेंच अपेक्षा दवरून बेतूल किल्ल्यार आशिल्लो हांव आनी बेतूल किल्ल्याची ही मोहीम म्हणजे वाचोवपाची लास्ट 10 वर्सां आमी बेतूलकाराचे जे लोक रावतात तांकां घेवन आमी चलयत आसात आनी जो पर्यंत तो किल्लो रेस्टोर जायना तो पर्यंत चळवळ चलयत रावतले हे सरकार छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या नांवान राजकारण खूब करता इव्हेंटूय करता बंडी आनी फेटे घातले म्हणून शिवाजी महाराजाचें धोरण तुमचे मदीं येवपाचें ना हे गजाल प्रत्येक आमदारान आपल्या मनान घेवपाक जाय एक एग्जाम्पल दिता हांव बार्देस स्वारी जेन्ना शिवाजी महाराजान काबीज केली आनी बार्देस स्वारी येतकीर तो एक पावर न्ही डिसोली माल मराठ्यांचो बार्देस मराठ्यांचो एक पावर आनी कांय सरदारांक त्या टायमाचेर एक मोद मारपाक लागलो तातूंतले भितर एक सरदार म्हणजे डिचोलीचो सरदार आनी अशें जालें की सगळे जे बाजारपेठ आसा तांचे कडेन ताणें खंडणी वसुली करपाची ताणें तयारी केली आनी खंडणी वसुली म्हणजे कशी समज खंडणी दिना म्हणजे करप्शन पयशे दिना जाल्यार तेंचो माल उबारून व्हरप आनी कितें करप आनी ताका कितें दिसलें हें रायगडा पर्यंत पावपाचेंच ना पूण कशें आसलें त्या टायमाचो पत्रवेव्हार जो आशिल्लो इट वॉज व्हेरी कॉन्स्टंट इट वूड टेक सम डेज बट द लेटर एंड द कम्युनिकेशन वॉज व्हेरी कॉन्स्टंट इट वॉज व्हेरी कन्सिस्टंट त्या ट्रेडरांनी गोंयचो जो पोर्तुगीज सरकार आसा त्या टायमाचेर तांकां पत्र बरयलें तेंच पत्र रायगडाचेर पावलें
आनी रायगडाचेर जेन्ना तें पत्र पावलें त्या टायमाचेर शिवाजी महाराजान स्पश्ट बरयलें, धर्माजी नागनाथ म्हणजे फोंडेचो जो सरदार आशिल्लो ताका बरयलें की हे जो मनीस जो लोकांक त्रास करता त्या मनशाक जाता तितले जाता बेगीन उबारचो आनी ताका बंदखणीन घालचो. आनी तशेंच जालें. कमिंग टू द पॉयंट, जे सरकार पावराच्या नादाचेर आनी लोक पळय आसा पावराच्या नादाचेर आपले जाय तेजें कितें करतात पळय न्ही, तांणी कांय क्षणांनी शिवाजी महाराजाच्या धोरणाची एग्जाम्पलूय आयुश्यान घेवचें की तो करप्शन जर आनी कसलेंय जर क्रायम जो जाता लोकांचेर ताजेर तो ठाम एक्शन घेतालो आनी त्या टायमाचेर ते सुटावो काडटालो. परत एकदां सांगता, बंड्यो आनी फेटे मारले म्हणून तुमी धोरण घेवपाचें ना. सत्याचें राजकारण करपाक जाय. आनी सद्याक जे चालू आसा, प्रधानमंत्री म्हणटा मोदी की गॅरंटी म्हणून नवो कॅम्पेन चालू आला. इव्हेंट न्ही, 15 लाख दिवं म्हणटालो तो प्रत्येक मनशाक. खंय गेले? आज वता थंय फक्त म्हारगाय. सभ्य सादारण मनशाचें जीवन आज फक्त चेपत आसा. ही स्ट्रगलिंग टू सर्वायवल इज बिकम अ बिगस्ट चॅलेंज. आनी जे मोठे जे बिझनसमॅन आसा तांकां लोन बसून माफ जाता आनी प्रत्यक्ष एक मनीस जो पर्सनल लोन बसून घेता तेजी 10,000ची समज EMI बाउन्स जाल्ली आसा त्या मनशाक 2 लाखाचो बसून पर्सनल लोन मेळपाक आज मुश्कील जाल्लें आसा. आनी हांगाच कालूच आमी मोठो एक तो चॅनलाचो पात्रांव 8,500 कोटी तेणें लोन घेतिल्लें. तेतूंतलें तेणें फक्त 1,500 करोड तेणें पे केलें. बाकीचें सगळें माफ. हे माफ म्हणजे ते कोणाले बापायले पयशे तुमचे. लोकांचे टॅक्साचे पयशे आज हे धर्माच्या नांवान राजकारण करतात आनी आपआपले मनशांक सारको सांबाळून घेतात. हे फोटींग पराचें राजकारण जें आसा हें समक्ष कॉमन मॅन जो आसा ताका खंयच पावोवपाचो ना. ताका बुडयत रावतले. आनी म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आसा सगल्यांक, जर कोण आवाज काडटा, हें हांव कित्याक सांगता, आज जे राज्य चलयता डिसइन्फॉर्मेशन वाडत आसा. सोशल मिडिया जर घेत, फेसबूक जर घेत, फक्त जें पंपींग जाता तें डिसइन्फॉर्मेशन. सत्याक व्हॅल्यू उणें जायत वता सत्याचो. योगेशान सांगलें सत्या बद्दल, पूण हें सत्य दाबपाक जो प्रयत्न जाता, जे ट्रोल आर्मी फाटीक लागता, जे कोण सत्य उलयता तांचे फाटीक लागता. आनी जी सत्ता जे आसा, सत्तेचेर जे आसा तांकां कशें तरी उबारून दवरप हेंच तितलेंच काम. एज ऑफ डिसइन्फॉर्मेशन जी इतली वाडल्या तातूंतल्यान लिबरेशन जावपाची आज वेळ आयिल्ली आसा. कित्याक खरें कितें तें लोकां पर्यंत पावच ना. खरें थंय उलो मारता, पूण खरें कितें आसा तें दाबपाचो प्रयत्न चड जाता. हाजेर चड करून आज आतांच्या काळान तरी भर घालपाचो वेळ आयिल्लो आसा. कित्याक जितलें डिसइन्फॉर्मेशन लोकां पर्यंत पावतलें तितले पर्यंत हेंच्यो चुक्यो माफ. वॉशिंग मशीन म्हणटा तें हांवें आयकलांच. कोण कितेंय करूं तें वॉशिंग मशिनान घातलें जाल्यार सगळें निवळ जालें. आनी जे खरें कोण कितें काम करतात तांकां कितें ना कितें एटॅक मारप, पर्सनल एटॅक मारप, दाबपाचो प्रयत्न करप. आनी ही जी यंत्रणा आसा, ऑटोनॉमस यंत्रणा म्हणटा आमी, जी इन्स्टिट्युशन्स जी आसा ती कशी क्रम्बल जाता आमच्या दोळ्या मुखार तें आमी पळयता. तातूंतल्यान लिबरेशन येवपाक जाय. हें लिबरेशन आमकां मेळ्ळें, पूण हळू 60 वर्सां भितर लिबरेशन ऑफ गोवन्स फ्रॉम गोवा हें चालू आसा. हितूंतल्यान कशें वांटोवपाचें आमकां? ही खरेंच ही वायट परिस्थिती आज आसा. हें हांव नेगेटीव उलयता अशें म्हणपाचें ना, पूण हें दूख. जर आज हो दीस लिबरेशनाचो याद करपाचो की ह्या लोकांनी त्याग केलो आनी आज ह्याच स्थळाचेर जेन्ना 1946 उलो मारलो ह्या लोह्यान, राम मनोहर लोह्यान हांगाच्यान येवन, तेन्नाच ही कीट पेटली. पूण रोखडेंच जावंक ना. ताका आनी कितलीं 14-15 वर्सां गेलीं सुटका मेळपाक. पूण उपरांत कितें? जें येवजिल्लें, जें स्वप्न आशिल्लें एज अ इंडिपेंडंट स्टेट, एक लिबरेटेड स्टेट, लिबरेटेड पीपल, हें आज आसा की काय? म्हाका जाल्यार कांय व्हडलें दिसना. पूण होप आसा. म्हणून हांव हांगा आज आयलां सभेच्या उल्याक. आमी जें कितें करूंक शकता आमचे कडेन तें आमी येवन करपाकच जाय. जो कोण आवाज काडटा ताका पाठिंबो दिवपाकच जाय. आमचे कडेन कितें घडटा सगळ्यां कडेच घडचें ना की आवाज काडपाक, सगळ्यां कडेच घडचें ना की हांगा येवन उलोवपाक.
सगळ्या कडेन घडचें ना की खंय तरी कोणाचेर अन्याय जाता ताका वचून हेल्प करपाक, पूण ज्या भशेन प्रत्येका कडेन घडटा ते भशेन करपाची एक वेळ आयिल्ली आसा. इतलेंच सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जे आमी आज हो झेंडो चडयलाच, पूण चड एटॅक आमकां आमचेर कोणा कडल्यान येता जे झेंड्याक रिस्पेक्टूच करनासले. इतिहास जर वाचीत आनी योगेश राघवेकर तुमकां सांगतलो हांव कितें सांगता तें सारकें काय ना तें. हो भारताचो झेंडो 2002 पर्यंत जे रिस्पेक्टच दिनासले, जे वयर चडोवपाकूच सोदिनासले, ते आज सत्ता घेवन आसा आनी झेंड्या बद्दल, लिबरेशना बद्दल भाशणां तेच दिता. हातूंतल्यान मातशें सावध रावपाक जाय. आनी प्रत्येकान जर हें चिंतीत जाल्यार हो होप जो हांव सांगता तो होप विल बी कन्वर्टेड इनटू गुड डेज फॉर ऑल ऑफ अस. हें सांगून देव बरें करूं. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.